WRD Minister Subhash Shirodkar confident that Goa government got more chances to win the Mhadei water diversion case, which will come for hearing in Supreme Court on February 12th or 13th. Subhash Shirodkar was speaking to media when questioned asked whether the House committee meeting to discuss Mhadei called on February 8th has been preponed. एक्झॅक्ट तुका खबर आसा म्हाका खबर आसा पूण एज अ वॉटर रिसोर्स ते उदक व्हरपाक पळयता आमचे ताका आक्षेप आसा वी ऑब्जेक्ट फॉर डायवर्शन आनी त्यामुळे आमी सरकारी दरबारी जितली जितली म्हणून खाती लागतात ते मागीर एमओई एफ आसूं फॉरेस्ट आसूं एनवायरमेंट आसूं त्या सगळ्यां कडेन आमी आमचे जे कितें ऑब्जेक्शन आसा ते नोंदिल्ले आसा रजिस्टर केल्ले आसा त्या बरोबर कोर्टांत आमची बाजू जी आसा पळय ती बरी पद्दतीन आमचे जे काउन्सिल्स आसात कॅडिडेट्स वगैरे तांणी सगळ्यांनी बरी पद्दतीन मांडिल्ली आसा जेन्ना हियरिंगाक सुप्रीम कोर्टान केस येतली सादारण अशी म्हाका दिसता 12-13 अशी काय डेट आयलो नाही तो 13 तर ते हियरिंगाक जेन्ना येतली पळय न्ही तेन्ना गोंयांत आनी गोंय सरकाराक जिखपाची चड संद आसा हाऊस कमिटी तुम्ही अध्यक्षाचो चड फोकस किती आसतलो मिटिंगी पळय सगळे मेंबर्सांक डिस्कस करू फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट विश्वेश प्रभुदेसाय मारगाव.